तो ते तू पैकणार व्हरो नाका मजा समजता तुझे काशे बशीर कोणाचो खेत चलात भेद चलात मान चलात तर 8-4-12 मध्ये 500 पिढी ग्रामस्थाच्या शब्दान भायल्या भायर मारून ती मजा समजता तुझे कोणावर दाना वक्तांक मेळिल्ले पिशाकळांक सामील करून घे तुझ्या पायाची सेवा चाकरी करून घे राख आणि बरें करता नमस्कार, म्हजें नांव निळकंठ जयराम गांवस. हांव नावेली रावतां. तुमकां तुमचे फुडें आज मुखार येवपाक कारण कितें तर नावेली हो गांव बिचोले तालुक्यांत आनी ह्यान पयलीं बिचोले बतेग्राम म्हणून वळखतले त्या तालुक्यांत हो गांव वसलेलो आसा. आनी चवथीच्या 9व्या दिसा म्हणजेच द्वादशी दिसा एक बारस हो अनोखो उत्सव पारंपारीक साजरो केलो जाता. आनी हेच्या फाटल्यान तो उत्सव साजरो करच्याक खूब कारणां आसा. तितून एक प्रमुख कारण म्हणजे कितें तर जेन्ना नावेली गांव स्थापन जालो आनी मांडवीचो एक फाटो तो फाटो नावेली गांवांत येत आसलो आनी तेका लागून ते उदक सगळें नावेली गांवच्या जमनीन भरा आनी हे उदक भरल्या कारणान गांवांत मानगी मोठे मोठे सोरो ही जनावरां गांवांत येवन हैदोस करूंक लागली. तेन्ना आमचे जे जाणटे आसले तेंच्यांनी बरो तेजेर विचार केलो आनी आमचे सास्तार म्हणटा त्या जाग्यार कुंड्या आनी नावेलीची बाउंड्री आनी आमोणा ह्या 3 गांवांची बॉर्डर पळय आसा त्या जाग्यार एक बांद घालपाचो ठरयलो. आनी हो बांद घालूच्याक कितलीशीं वर्सां ते जाणट्यांनी भयंकर प्रयत्न केले आनी हो बांद घालपाचे मुख्य कारण म्हणजे कितें तर ते जे खारें उदक गांवांत भरता ते उदक आडोवपा खातीर हो बांद घालपाचो प्रयत्न केलो जेणे करून शेती करूंक मेळटली. अशी नावेली गांवांक कृषी प्रधान गांव म्हणून वळखतात. पूण ह्यो कृषी प्रधान गांव केन्ना जालो जेन्ना हो बांद घालपाची तयारी जाली आनी बांद घातलो. आतां हो बांद सुद्दां घालच्या फाटल्यान व्हडलो इतिहास आसा. तो ह्या वेळार सगळो सांगून उपयोग ना. तर तुमकां फक्त बार्शीचे एक अनोखो उत्सव गोंयांत साजरो जाता तेचे वैशिष्ट्य कितें तर ह्या दिसा बार्शी दिसा एक नवें चैतन्य आनी शेतकार लोकांची नवी सुरवात करपाचो हो दीस. आज बार्शीच्या निमित्तान बारस पायल्या उपरांत गाडयांक घेवन शेताची सुरवात करता आनी बार्शी दुसऱ्या दिसाच्यान शेताची कामां चालू जाता. आतां मेन हो बारस ही जर पळोवंक गेले जाल्यार ही बारस जी सजयता एक घुमटी कशी करता आनी रानान जितली फुलां आसता आनी सगळे रानांतले ते खोले रानांतले तेका सजोवच्याक सगळी फुलां रानांतली हे सगळें घेवन
त्याची एक घुमटी कशी तयार करतात आणि ते घुमटेन जेन्ना तो बांद शास्त्राचो बांद जालो आणि त्या बांदा खातीर जे जे करचेले वतलेले त्या लोकांक थारोवचेले केल्ले त्या देवाचे हेंचे मुर्त्यो करता, पिठाच्यो मुर्त्यो करता आणि ते बार्शीन भितर भरता. तशेंच तांकां खाण म्हणून 12 दवले शीत दिता भितर 12 दवले पिठी, 12 दवले काळे आळू, 12 भाकऱ्यो आणि 12 दवल्याचं महानैवेद्य हे सगळे फूल भरून सजावट करून ही बारस मोठ्या दबाज्यान सबन गावातले लोक जमून हर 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 हो नारो दीत गाडयेचे गारणे जशें जालें की हर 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 करून ती बंदरान व्हरून पायता. हे बार्शीचे वैशिष्ट्य. पळये वयल्यान न्ही